आनी आमी इतले बरें जिवाक सामके बरें, कित्याक हांव सकाळचें खाता दनपारचें खाता, म्हाका शुगर वाडना, लक्षांनी तुजी हांव खाता म्हणजे तुमी खावं नाका, पूण तुमी चॅक करा तुमगे आंबो खाले नंतर तुमकां पसता जाल्यार पळयात। हांव आफस खाता, हांव मानकुराद खाता, हे सगळें। आनी आंब्याची अशी इतले हें आसा वेरायटीज आसा, जाती आसा। आनी आमच्या गोंयांत हो आमचे गोंयांत जो आंबो जाला तो पयलीं म्हाका दिसता आफ्रिके साकून हाडलेलो आसतलो, हें न्हय आफ्रिकेन पयलो थंयच्यान तसो आमकां गोंयांत पावलो पोर्चुगीज टायम। म्हणून आमी आयज इतलें हें केल्लें आसा की आंबो जावचो, आंबो खावचो, ट्युरिस्टांनी खावचो, ट्युरिस्टांनी येवचें, आमच्या भुरग्यांनी खावचो। आमकां दिसता की हे आंब्याचें खरें हें आसा, म्हत्व आसा, म्हणून आमी आंबो जो आसा त्या आंब्याचें आमी ताका लागून एक्जिबिशन दवरलां। आनी वेगवेगळे पदार्थ दवरल्या, लोणचें आनी कितें आसा, जाम, सगळे तरेचे वेगवेगळे तरेचे आसा। आमकां खायन दिसतालें, म्हण डॉक्टर खायन म्हणून हांवूय खावं तो काळजी घेता जिवाची, म्हाकाय घेवची म्हणली। म्हणजे जे आयज आमचे हे आमच्या आग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान खुबशी आमचे अफोर्सान आंबो न्हू हो अफोर्स हां तेणें खूब मेहनत घेवन तेजे वांगडी डेप्युटी डायरेक्टर सगळे वांगडी जे आसा तेजे खात्याचे खूब मेहनत घेवन हे एक्जिबिशन भरलेलें आसा। आनी आमी आयज आमी जे हांव आनी मुख्यमंत्र्यान आमी ते सगळे पळयले आनी आमकां दिसलें की हे खरेंच आमची वाड जाल्ली आसा। आनी आंबे जावं माड जे आसा सगळे आमी खूब वर्सां पयलीं आमी लोकांक फ्री दिता, म्हणटकच लागून आयज तुमकां जितली झाडां दिसता हे सगळे गव्हर्मेंटान पयशे आनी गव्हर्मेंटाच्या पयशांचे सगळे तरेचे गोंयभर आमी माड जावं आनी काजू बाकी झाडां बाकी हेची आमची आंब्याची वेगवेगळी तरेची झाडां आमची गोंयची रावची, भिण्णाची आनी कसली झाडां वेगवेगळी झाडां आमी सरकार दिता, सरकारचे पयशे फुकट आमी लोकांक दिता की लागची म्हणून आमच्या गोंयांत ती जावची अशे आमचे प्रयत्न आसा। आनी हे अशें केल्यार आमचे हे सगळे उरता आनी ताका लागून दिसता तुमकां आयज इवन फुडल्या पळय आतां झाडां थंड दिसना, तुमकां येता आसतना थंड दिसता काय ना, भायर झाडां लागल्या, झाडांय प्रोटेक्ट करपाक जाय, झाडांय रोवपाक जाय, जावं आंबे जाय जाल्यार आंबे रावपाक जाय, माड जावपाक सगळे तरेची झाडां आमी दिता। कित्याक आसा आमी हें दिता आसतना आमी पळयता ही लोकां दिवया, लोकांचे पयशे लोकां कडेन खंयचे झाडाच्या रुपान वचूनी, माडाच्या रुपान वचूनी, नाल्ल लोकांनी खावनी, आंबे खावनी पूण जावनी आमचे धरतीचे जावनी अशें आमचे सरकारचे प्रयत्न आसा। मुख्यमंत्री म्हणटा आपुणूय ती वाडे चड घालता म्हणून तागेली कॉन्स्टिट्युन्सी आनी गोंय बरी दिता म्हणजे आमकां की हे एनकरेज करता, म्हणजे आमी हे लोकांक एनकरेज करता की हे अशेंच वाडचे सगळे तरेचे आनी जी आमची जमनी जी आसा झाडां आसात ती बी राखून दवरुया। आनीक म्हाका दिसता ही फुडले जे आसा जनरेशन तशें सांबाळून दवरतले आनी सगळे जे आसा आमच्या गोंयांत जे प्रयत्न जातले आनी गोंयचे जगार आमकां दिसता वर्ल्डाक वयचे हांगसरले आंबे आनी आमी धाडपाचे प्रयत्न करचे। हांवूय आतां मुख्यमंत्र्यान उलयतालो जाल्यार आमी इस्टॉल घालुया एअरपोर्टाचेर आनी ती थंयच्यान आमी तांकां विकुया, भायर गेली वयता आसतना एक बॉक्स घेतले गेले जावं एअरपोर्टार हांगा किंवा वास्को तितले शेतकऱ्याकूय फायदो जालो। म्हणजे आमी पळयताले की मुख्यमंत्र्यान म्हणटालो एक तर आमकां खंयचें शॉप घेवन दिलें प्रत्येक सिजना वेळार तें थंय विकपाचें थंय आनी दुसऱ्या एअरपोर्टाचेर पेडण्यां, म्हणजे दोनूय कडेन जावंक जाय। आमची गोंयची हें सगळें भायर वयतलें आनी आमी शेतकऱ्यांक मदत जातली, शेतकऱ्यांक आमचें कितें तरी मेळटलें आनी ताका लागून आनी तांकां उमेद येतली आनी फुडें झाडां लावपाची म्हणजे सगळें करचें। आनी आंबो खावपाक कसलेंय भंयची न्हू, आंबो खावचें सगळ्यांनी, आरोग्याक एकदम बरो। कित्याक हांव दिसा 2 खाता, दनपार एक, रातचें एक, सकाळचो एक, रातचो खायना, शुगर एकदम डावन जालें ताका लागून तुमी आंबे खायात आनी आंबे रोयात आनी सरकारची सदांच मदत आसतली। आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां पयशांची परव ना, कांय ना, भियो नाका, आमी जाय तितले आंबे हाडून दिवया लोकांक, माड दिवया लोकांक, रोयत रावनी।